तांकां एफोर्डूय करपाक म्हणून तुमी कशें कितें चार्जीस दवरतले आनी कित्या खातीर ही गरज आसली? खरेंच गरजेची गजाल आशिल्ली, पण हांव धन्यवाद मागता आमचे आयज मिनिस्टर, पालकमंत्री आमचो मोहीन सराचे. तेणी आयज हे नायट सॉयल टँकराचे इनॉग्रेट केलें म्हणून. 2 वर्सां जाली आमचो नायट सॉयल टँकर स्क्रॅप जाल्लो आनी लोकांक खूब त्रास जातालो. पूण आयज आमकां एक पयलींचो 3000 लिटर जाला, आतां 6000 लिटर येयला. लोकांचे खंय ना खंय तरी प्रश्न मातशे आतां सुटाव जातलो. आनी सेकंड थिंग, सराचें हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेन्ना सांगलें तेणी, जेन्ना पीडब्ल्यूडीचो प्लांट चलना जाल्यार पीडब्ल्यूडी खंय उदकान सोडटा म्हणटा, तें जावचें न्हू म्हणून सरान आपणाचे खंय गरजेक आसतना आपल्या वाव प्लांटानूय दिवचें म्हणून. खरेंच sir, thank you very much, तुमी आमकां हें हें आश्वासन दिलें म्हणून. तशेंच लोकांक म्हणजे कशें, जो मार्केट रेट आसतलो तेच्या एक हजार 1500 रुपया कमी रेटान आमी हो नायट सॉयल टँकर दितले. आतां मार्केट रेट आसतलो चार 4500 जाल्यार आमी एक 3000 तरी ट्राय करतले, कित्याक तेचेरूच आमचो रेवेन्यू आसा आनी आमची मुन्सिपालिटी सरपाक जाय म्हणून हे सगळे आमी प्रकल्प हातीन घेता. म्हाका याद जाता, एक टायम आमकडे एक गार्बेज ट्रक आसलो, यूज जायनासलो. म्युन्सिपालिटी कडेन एक ट्रक तांकां गरज आसली ताबडतोब. Truck was costing 36 lakhs. Still we gave it. Leo president आसतना विचार ताका. I gave because we have to work together. Ultimately we have to clean Mormugao, not only Dabolim or not only Vasco. हे भाशेन आमचें चिंतप आसा. आतां हांव मुद्दम येयला हें function. I am happy. Night soil tanker जो म्युन्सिपालिटी दिलो घेता, 3000 पयलीं कॅपॅसिटी आसली, आतां 6000. तुवें पळयलां, सगळे कडेन टँक फूल जावन सगळें वतता. Sewage water, sewage itself comes on the road because there is no facility. लोक काडटा आनी गटरान सोडटा. हें फाल्यां व्हडलें दुयेंस जावपाक शकता. ताका लागून हांव समजता, this is a very good thing what has happen. That's why I think it will help Vasco. आमचे वाव प्लांट आहा, wealth out of waste, which you have seen. We got two such tankers, one of 6000 litre, one 3000 litre. I have clearly instructed them, don't look after only Dabolim. कोण डिस्ट्रेस कॉल आहा, सुवेज ओवरफ्लो जाता, वच आनी उदक हाड and we convert it into water for our joggers park. We get, at the moment we are getting something like 50-60 thousand litres. We want around 80,000 to 1 lakh liters per day. This is waste. We are saving drinking water, potable water. आनी हो टँकर जेन्ना खाली करता, एक एकदां मुद्दम सांगता, पीडब्ल्यूडी फेसिलिटी जी बायणा चलता, एक एकदां चलना म्हणून ते दर्यान सोडून दिता. Is very wrong what is happening, but without overloading my plant at the Wao plant at Chicalim, sometimes I would permit even this tanker to empty their sewage there because we are converting it into manure and water. So that will give them also relief. नाल्यार खूंय घालपाचें हो प्रश्न एक एकदां जाता. आयज नायट सॉयल टँकर इनॉग्रेशन केला, कितें सांगू? खूब बरें दिसता. ही म्हाका दिसता फूल मुरगांव तालुक्याक नायट सॉयल टँकराची गरज आशिल्ली आनी तो आज पूर्ण जाता. अरावंड 54 लॅक्स म्हाका दिसता हाजो कॉस्ट आसा. आनी हो येवन म्हाका दिसता खुबशे सिवरेजा बद्दल प्रॉब्लम्स आसा, थोड्यांचे टँक्स एम्प्टी करपाच्यो आसता आनी जे पळय आतां सद्या जायनाशिल्लें तें आतां बेगीन जावपाक लागतलें. हांवें फक्त मुन्सिपालिटीक सांगता, तांचे इंजिनियराकूय, की असले ट्रक्स बी जे आसतात ते मेंटेन जावप खूब इम्पॉर्टंट. आमी व्हडली मिशनरी हाडली म्हणून जायना, पूण तो तांणी इंजिनियरांनी ताची चड काळजी घेवन, नाजाल्यार एक एकदां आमी खूब मिशनरी दिता आनी ताजे मागीर मेंटेनन्स जायना आनी मागीर ती स्क्रॅपाक पडटा. सो इंजिनियरां कडेन मागता की बेगींतल्या बेगीन ताणें हाजेर वेवस्थीत मेंटेनन्स करचें.